मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. अमेरिकेंतले एके संस्थेन अमेरिकेच्या गांवगिऱ्या वाठारांत रावपी स्त्रियांची एक समिक्षा म्हणजे सर्वे केली आनी तांतल्यान तांणी जायती म्हायती एकठांय केली. एके स्त्रियेन तांकां एक घडीत सांगलें आनी तें खूब मजेदार आसा, तें हांव तुमकां आतां सांगतां. ती स्त्री म्हणाली, म्हजो घरकार, म्हजे पूत, म्हज्यो धुवो ती सगळीं भायर काम करतात. हांव घरांत आसतां, हांव घरचें सगळें काम करतां, तांचे खातीर बरें जेवण तयार करतां आनी हांव नवे नवे प्रकारचें जेवण तयार कशें करचें तें म्हज्या इश्टिणी कडल्यान वा पुस्तकां वाचून शिकतां आनी कितें ना कितें दर दिसा ना जाल्यारूय हांव सकाळ्यांत एक 2-3 पावट तरी एक वेगळ्या प्रकारचें जेवण तयार करतां आनी तें तांकां बरें लागता. हातूंत म्हाका दुबाव ना, कित्याक तीं बरीं जेवतात, कांयच अशें उरना. पूण तांच्या तोंडांतल्यान एक उतर येना, बाबा मामा तुजें जेवण बरें जालें, देव बरें करूं, हें तुवें कशें रांदलें, कांयच ना. कांय जावन आसल्या भाशेन तीं येतात, बसतात, जेवतात, वेतात. पळोवन पळोवन हांव निराशी जाली आनी एक दीस हांवें अशें केलें, आमच्या घरांत गोरवां आसात आनी गोरवांचें खाण आसा, तें गोरवांचें इल्लें खाण हांवें तयार केलें, जेवणांत घालें आनी बरें हुनून जेवण डिशान घालून हाडून मेजार दवरलें. तांणी तें आपल्या बशेन घालून तोंडान घालें. तेन्ना तांकां कळ्ळें, अरे हें कितें तरी वेगळेंच आसा, हें मनशाचें जेवण न्हय, हें कितें. आनी तांणी म्हाका अशें एक प्रकार तिडक उक्तावन म्हणलें, हें कितें जेवण रांदलां तुवें, कसलें जेवण हाडलां. तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें, फाटल्या 20 आनी 6 वर्सां पासून हांव तुमचे खातीर वेगवेगळ्या प्रकाराचें रुचीचें जेवण तयार करतां. एक दीस सयत तुमकां म्हजें जेवण बरें जालें, तुका देव बरें करूं म्हणलीं उतरां तुमच्या तोंडांतल्यान आयलीं येवंक ना. म्हाका दिसलें तुमकां कसलेंय जेवण दिल्यार तें तुमकां रुचता, देखून आज हांवें हें जेवण दिलें. तेन्ना तिच्या घरच्या मनशांक समजलें तांची चूक. तांची चूक कितें आसली, तांची आवय वा त्या घराच्या घरकाराची घरकान्न घरांतलो इतलो वावर करता, बरें जेवण तयार करता, मोगान करता, रुचीचें करता, पूण एक बरें उतर तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरनासलें. म्हळ्यार तें तिचें काम ती करता. इंग्लिशींत ताका आमी कितें म्हणटा, टेक फॉर ग्रांटेड, ती करता. अशें जावंक उपकारना. आमी सदांच जिवितांत दुसऱ्यांची इल्ली तोखणाय करूंक शिकूंक जाय आनी तोखणाय करचे सुवातेर तोखणाय करूंकूच जाय. आतां घरांत पळया, जावं घरकान्न वा आवय वा आमची भयण आमचे खातीर कितल्यो गजाली करता न्ही, कितलीं कामां करता न्ही. आमी तांची तुस्त करता वय, तांकां देव बरें करूं म्हणटा वय, वा आमी ओगी रावता. जायते फावटी हांव दादल्यांक सांगतां, सदांच तुजे घरकान्नीचो तूं चुकी दाखयता आसत, पूण केन्ना तरी तुवें म्हणलां तुजे घरकान्नीक, तूं म्हज्या घराची सोबाय, तूं म्हज्या जिविताची पोपाय, तूं म्हज्या काळजाची खोलाय, देखून हांव करतां तुजी इतली आपुरबाय, अशें तुवें म्हणलां.
तशेंच हांव स्त्रियांक म्हणटा, जेन्ना तुजो घरकार कामांतल्यान येताना ताचेर फुरफुरू नाका, गुरू करूं नाका, शेजाऱ्यांच्यो आनी कोणाच्यो सगळी हें सांगूं नाका, चाडयो सांगूं नाका. केन्ना तरी तुवें ताका मोगान म्हणलां, तूं म्हज्या घराचो दिवो, म्हज्या जिविताचो खांबो, म्हज्या काळजाचो गोंडो, देखून हांव करतां तुजो मोग इतलो, अशें म्हणलां तुवें. हो सदांच चुकी दाखोवप. पळय आमी अशीं मनशां, आमकां दुसऱ्यांच्यो चुकी दिसतात, तांणी केल्लें बरेंपण आमी विसरता. ल्हान ल्हान गजाली केल्ल्यो आसता, ताका सयत आमी देव बरें करूं म्हणूंक शिकूंक जाय. आनी खरें आमी बरें तें बरें आसा जाल्यार बरेंच म्हणूंक जाय, वगो रावप न्हय. पूण आमी कितें करता, तें तांचें काम, तें करूं. ती मागीर घरचीं मनशां आसूं, कामगारां आसूं, सगळ्यांक कितें आसता, आपणा विशीं कोणें तरी एक बरें उतर उलोवंक जाय, इतलेंच आसता. आतां आमच्या आवयक म्हणा, वा आमच्या भयणीक, वा आमच्या घरकान्नीक तांणी बरें रांदल्या वेळार आमी जर म्हणलें, आई, ओ मम्मी, ओ मामा, आज तुजी कडी बरी जाल्या, बरी रुचीक जाला म्हणलें जाल्यार तिची उमेद वाडची ना? वाडटलीच. कित्याक तिका अशी आशा आसता, आपणें रांदलेले भुरग्यांनी आनी आपल्या घरकारान पोट भरून जेवचें, कुशाल रावचें, ही आशा तिचे थंय आसता न्ही. पूण आमी ती उक्तावंक जाय आनी उतरांतल्यान उक्तावंक जाय, ही आमी शिकूंक जाय. आनी असल्यो गजाली आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हानपणांतल्यान शिकूंक जाय. कोणें जर तुका कितें दिलें, देव बरें करूं म्हण, हें आमी शिकोवंक नाका. आनी हें म्हणजे खरें शिकप आसता. म्हणजे दुसऱ्यांचें बरें पळोवन तांची तोखणाय करप, हो एक बऱ्यांतलो बरो गूण. तो आमी शिकचो पडटा, तो वाडोवचो पडटा. म्हणटच आमी सदांच दुसऱ्यांचे बरे गूण पळोवपी, तांच्या गुणांची स्तुती करपी, तांच्या गुणांक लागून तांकां देव बरें करूं म्हणपी, आनी अशें करून तांची उमेद वाडोवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.